दत्ता दत्ता खड़ी हो दत्ता दत्ता बाकी और बेल मारे सर आज असेंब्ली बद्दल गोंयकारांक ऑपोजिशन सदां युनायटेड जाय, तुमकांय जाय आनी सगल्यांकूय जाय आनी तेका लागून आमी सदां युनायटेड आसतलेच. वॉट एवर यू ऑल सी आउटसायड हांवें आनी एक फावट सांगलो. सो लेट अस नॉट कन्फ्यूज द होल सिट्युएशन बिकॉज वी जस्ट हॅव अ 2 डे सेशन. काल कितें जालें तें पळयलें तुमी. आज एक दीस मेळटा, आज एक दिसान सगळें उलोवपा जाय. हें रिकॉर्ड करपा सारकें आहा, रिकॉर्ड केलें तेमी एक दिसा सेशन करून, पूण हें रिकॉर्ड करून आनी हें रिकॉर्ड दवरून सफर कोण जाता? सफर जात गोंयकार, सफर जात कोण? आम आदमी जो आहा, आम जनता जी आहा ती सफर जाता. हे एक दिसा भितर आज जाय ते पास करतले, जाय ते उलयतले आनी काबार करतले आनी वयतले. सो गव्हर्नन्स सफर्स. आज बेजीक मुद्दो जो आहा, आज आमचे असले आज पॉलिटिक्सान कित्याक भितर सरले? इन ऑर्डर टू इम्प्रूव गव्हर्नन्स, टू इम्प्रूव सिस्टम्स. एक दिसा भितर सिस्टम हें जाता, एक दिसा भितर उदरगत जाता सगळ्यांची, जायना. सो दिस इज वॉट इज हॅपनिंग टुडे एंड वी ऑल मस्ट युनायटेडली बी देर टू रेज द वॉयस. आम आज जे भितर उलयताय, जे आम उलयतले जे जे इश्यूजाचेर, वी ऑल हॅव टू ब्रिंग इट आउट more aggressively rather than being with this government and rather than trying to corner us and ask us कितें जातलें. आज इज अ मेजर इश्यू. ओरोस कॉमेस जाता थिंगा. तुम चोयलां पुलिसें कितें जाता तें. कोण पयशे घेता मागीर पयशे दिता. 17 लाख घेता आनी मागीर 17 लाख परत दिता. हे इश्यू उलोवपा जाय आशिल्ले. हे इश्यू एक दिसा भितर सगळे जातले. सो हे आज गव्हर्नन्सा भरपूर प्रॉब्लेम जाल्ले आहा. भरपूर लोक सफर जाता. आज हांव येतालो आनी हांव येता आसतना हांव सुरालेच्यान सोन कासालेच्यान भितरल्यान येयलो आनी ते ट्रेन पासार जाली कोडशाची आनी ते ट्रेन पासार जाता हांव चोयतालो. हांवें एक व्हिडिओ काडला आनी तितूंतल्यान तुका दिसती पोटाचो कोड्स जो आहा तो कितकोन तेज धूळ पासार जाता. सो तेज कार्बन फुटप्रिंट जे आहा, जे कार्बन पोल्युशन आहा, हें कोण पळयता? हेजे जो पयस कलेक्ट जाता तेजे कोण उलयता? हें उलोवपा आज आम आसतले. हेजे चोवपा जाय. ना जाल्यार आमकां कोविडा टायमार मास्क घालून तुमी भोंवले आमी भोंवले. परिस्थिती असली येवपा आहा गोंयांत की सदांच मास्क घालून भोंवपा पडटलें. हें जाता, जायत कोणी जाता. सो आय थिंक टुडे इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट डे. वी हॅव जस्ट गॉट 1 डे. इन 1 डे इट इज गोइंग टू बी लायक अ पावर पॅक प्ले जातली भितर. हाव वी आर गोइंग टू अटॅक दीस गव्हर्मेंट फॉर द मेजॉरिटी फेलियर्स. प्रत्येक गोष्टीचे फेलियर आहा तेंका. प्रत्येक गोष्टीचे तेंगे करप्शन आहा. प्रत्येक गोष्टीचे दे आर ट्रायंग टू परत तू तेशेंच उलयलो. दिस इज युअर इश्यू हियर. सी यू नीड टू प्लीज बी केअरफुल. सो यू वॉन्ट मी टू टॉक अगेन बॅक अँड ब्रिंग देअर. दिस इज द प्रॉब्लेम. यू आर हियर टू प्रोटेक्ट गोवा. यू आर तू विसरना. तुम्ही विसरपना, लोक विसरपना. यू आर ट्रायंग टू ब्रिंग दिस टॉपिक अगेन एंड अगेन. पूण आज तुका दिसना की तुगे पावर जो आहा, तुगे रायट जो आहा, तुगे भुरगे जे आहा आज इस्कला वयता, तुगे स्पेशली हेल्थ केअर जे आहा ते हेल्थ केअर आज डॅमेज जाल्ल्या. तुगे जे तू रस्त्याचे ट्रॅफिक आहा, रस्त्याचे जे पोल्युशन जाता, ट्रान्सपोर्ट इश्यूज आहा, हें तुका दिसना. हें आज तू विचारपा जाय आशिल्लें. यू आर ट्रायंग टू टेक मी बॅक अगेन ऑन दॅट टॉपिक अँड क्रिएट अनदर कॉन्ट्रोवर्सी विच इज बॅड. आय थिंक यू शुड स्टॉप दिस इश्यू. टुडे आज असेंब्ली एक दिसा. हे सगळें एक दीस जालें म्हणटरी आमच्यांनी प्रेस घेवपा जाता, परत चाळ मारपा जाता, सगळें करपा जाता. बट टुडे वी आर फोकसिंग इनसाइड. अलाव अस टू फोकस. बी विथ अस ऑन आवर फोकस टुडे. Be with us on the topics that we are going to discuss today. तुम सगळे चोयले आज. प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन आहा, कॉलिंग अटेन्शन आहा, 0 hour आहा. This is more important rather than making news of things that were spoken in the past. So let us be serious. Let us be united. आम जे भाशेन opposition united आहा, तेच भाशेन तुमची गरज आमकां आहा. And you are going to portray what Goa needs of what we are going to discuss. युनायटेड ऑपोजिशन म्हणटा काल विजय सरदेसाय एकलोच दिसलो. नाश्ता क्वेश्चन होता हा नंबर एकलो जाल्यार खबर ना. मेळ्ळा प्लस की रेजोल्युशन आहे म्हणजे येयलो ना पूण दुसऱ्यान घेयलें तेकाय हांव प्रिपेर्ड आहा उलोवपाक. आयज म्हाका दिसता उलोवपाक टायम दिवपाक जाय स्पिकरान. कित्याक एक दिसा सेशन जायते बिजनस आहा. सो 2-2 मिनटां दिले जाल्यार कोणाक कांय उलोवपाक एक्सप्रेस करपाक मेळपाचे इश्यूज जायते आहाय. थँक्यू. आणि सरकाराचो जो अपयश ठरलेलो आसा ते आमी एक्सपोज करता. युनायटेड अपोजिशन आहात. हेजो आन्सर हांवें पयलूच दिल्लो आसा. आतां हांवें तुमकां सांगपाक गरज ना. आनी तुमी काल तरी पयला आसतलें कितें आसा. आतां आमी सांगपाचें आनी इंडियन ते तुमी विचारपाचें बाकीचें.
सर मातसो फुडें सर मातसो फुडें सर सर मातसो फुडें याडी History मोठा येते मरे. I think a lot of time history repeats itself. गोंयांत जी हिस्ट्री ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटान केल्या हिस्ट्री म्हणजे विथ रिगार्ड्स टू हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन द कंट्री. History by calling an innocent man or a sarpanch in Pedne Kasab for the first time is history. History, the way our state finances are moving to 35,000 crores. This is history. I think no one needs to teach me protocol. Just to tell everyone here, no one needs to teach me protocol because Gandhi ji एक हातीन नमान करता आनी एक हातीन मागीर पिस्टलान फार मारता. हे कोणाचे प्रोटोकॉल हे तेमी आन्सर दिवपा जाय पयलीं. सेकंडली आज कालच्या दिसाक वॉट एवर हॅपन I believe was done in the interest of Goa and Goans. Our rights have to be protected because as opposition it is our duty to raise this question. Today we will raise several issues here. There were several issues raised about several opposition members. Yes, we decided that we would protest. Yes, it happened at the spur of the moment. Pre-decision kenna at that particular time kenna jaina, and whoever protested in whatever way they can. Some people are senior, maybe they understand the BJP better because maybe in the past they have worked with the BJP or whatever it is. But the thing is that we have all together as an opposition, it is our role basically to make sure that we show this government its failure. तुम्ही दाखवले तशी तुम्ही 7 आडिल्ली होती कोणच घेतली ना म्हणून बाकीच्या मेसेज तिचेर एक व्हायरल कोणी तरी एक व्हिडिओ व्हिडिओ व्हायरल मुख्यमंत्र्यान गोंयांत गूड गव्हर्नन्स दिवपाक काम करता. मुख्यमंत्र्याचें ऑफिस सुपरचार्ज गोंयांत जे इन्फ्लुएन्सर गोंयचें नांव पेड्यार करता तांणी इन्फ्लुएन्सर आनी ताणें एक ऑफिस चलयना पॉलिटिकल ओपोनंट्सांक बदनाम करता. आमकां त्या ऑफिसान कोण काम करतात कितें करतात खंयचे मनीस कोणाच्या नांवान फॉल्स आयडीज करून धाडटा हें सगळें आमकां खबर आसा. आनी ताजे खातीर आमी एक ट्रेलर म्हणून तो दाखयलें कोण आनी खंयच्या ऑफिसान तो काम करता. सो बेजिकली चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसान गोंयांत कितें बरें करपा खातीर टायम वेस्ट करचो पॉलिटिकल ओपोनंट्सांक बदनाम करपाक न्ही. जो इशू एसेंब्लीन डिस्कस जावंक जाय थंय ताणें उत्तर दिवपाक थंय भायल्यान ताजेर एक कॅम्पेन केल्लें. आतां म्हज्या बापायचें फार्म हावस ताजेर एक कॅम्पेन जाल्लें. तें फार्म हावसाक लायसन्स मेळ्ळा तें ऑक्युपन्सी मेळ्ळा 2019 लायसन्स मेळ्ळा 21 ऑक्युपन्सी मेळ्ळा. 4 वर्सान मुख्यमंत्र्याचें ऑफिस जालें ना ते एनवायरमेंटल वायलेशन ना. त्या बद्दल कोणाचें म्हज्या बापायचें घर फार्म हावस बापूय भायर पडलो मुखेलमंत्री आशिल्लो म्हणून तेन्ना कोणाक याद जावंक ना. ते आतां काल उलयतकर आनी ते प्ले कार्ड धरतकर रोखडीच ओवरनायट एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जाता म्हणून याद केलें. सो हाजेर आनी उत्तर दिवन कांय फायदो म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक सगळें खबर आहा. डिस्कस करुया रेलेवंट इश्यूज. आज एसेंब्लीचे इश्यूज डिस्कस करुया. ओ कितें सरकार खंय चुकता ताजेर डिस्कशन करुया. हें खंयच्या खंय भायर गेलें न्ही जाल्यार मागीर वी आर देन फॉलिंग प्री or then we are succumbing to all these external forces who are trying to control the legislature and control what is happening in the assembly. हें हांव करूंक कसोच दिवचो ना. म्हाका एक्सपिरियन्स आहा आनी म्हाका तितलो म्हजें मोरल हाय ग्रावंड आहा. हांव असो हांचे भिवून म्हज्या तोंडांतल्यान तांकां जाय तें काडून घेवचो ना. विजय बाब अनेक म्हणजे गव्हर्नर स्पीचन जायते उलयला की प्रेजेंट गव्हर्नमेंट आहा ते जायते डेव्हलपमेंट करीता म्हणून. ना गव्हर्नर एड्रेसान गव्हर्नराक दिल्लें भाशण गव्हर्नर उलयता सो तातूंत गव्हर्नराची चूक आमच्यान करूंक जायना. गव्हर्नराक जें भाशण दिलां गव्हर्नराक जे फिगर्स दिल्या ते गव्हर्नरान रिपीट केल्या. आतां ताजेर उत्तर दिवप हो आमकां चान्स मेळूंक जाय आशिल्लो. एटलिस्ट गव्हर्नर्स एड्रेसाक रिप्लाय मेळपा खातीर एने तरी सेशन
आसूंक जाय आशिल्लें तेंय तांणी करूंक ना. सो जेन्ना गव्हर्नराचो एड्रेस येतलो तेन्ना आमी बरी रिप्लाय दितले आनी यू वील बी सॅटिस्फायड. थँक्यू. इशू इट इज अ प्रॉब्लम फ्रॉम द प्लांट. फाल्यां कोण रिपोर्टर आयिल्लो म्हाजे कडेन. उदकाचो इशू आमकां खबर आसा, तुमकांय खबर आसा. तिलारी कडल्यान लायन कितें डॅमेज जाल्ली एन्ड आसनोराक आमकां देर वॉज अ बीग प्रॉब्लम फ्रॉम आसनोरा फॉर फूल बार्देस तालुका. बाकीच्या आमदारांनी कन्सर्न रेज केल्लो, पण आमी सांगूंक सोदता की वी आर ऑलरेडी इन द प्रोसेस ऑफ रेक्टिफायंग दिस इशू. वी हॅव बिल्ड 1, 2, 3, 4 reservoirs in Mapsa. काम चालू आसा. By April we will be commissioning one big reservoir in Dattawadi. So by April that work will be completed. Last year around this time we had commenced the work. So we will have enough storing capacity. So tomorrow आणि खंय breakdown सुद्धा जाल्यार आमचे कडेन 1-2 दिसाचो buffer time आसतलो. So there is enough time for the department to fix the problem. केन्ना पर्यंत जातले ते? By end of April they are completing the work. The tank is almost completed. Only they will have to do testing. त्याच्यानंतर they can commission. आणि आमचो phase 2 plan आसा तो existing tanks जे आसा तेंचे renovation करून तेंची capacity वाडोवपाची आमचे प्रयत्न आसा आनी सरकाराचो आदार आसा. What about the roads? जाले तुमचे roads? Most of our roads are done. Which roads? You tell me which roads. No. There is only one major issue in Mapsa with regards to roads. That is in ward number 9, Angod, where underground cabling of high tension and low tension was done. And currently, as we speak, there is a new water pipeline which is being laid. The minute the pipeline is completed and testing is done, they will restore the roads as soon as possible. Since you are MLA from Mapsa, has there been any coordination between you or the Porvorim MLA, especially in regards to the highway road, because this work is going on? Traffic congestion. See, even I may not be the MLA of Porvorim. My dear friend and Minister Babron Kaute is the MLA of Porvorim. I have been working very closely with the entire PWD highway staff with regards to the Porvorim work. Whether it is the service roads in Mapsa that come from the highways or whatever congestions, whatever my opinions are there, I have been sharing with the Honorable MLA as well as the PWD right from the CE right down till the JE. All of them have been very supportive, very cooperative, and I think that the work je paddhatin काम चालू asa, I think this is the fastest we've ever seen in the entire state of Goa, and I'm happy to say that the progress every 10 days if you visit there is something new. So तितून कळपाक आमी पळयला की मांडवी पूल जाल्लो, जुवारी पूल जाल्लो, कितलो वेळ लागलो करपाक. No doubt, those projects were much bigger. There was a river to cross. There are different complications. Anga kai river na. It is everything is on land. But here we have a major artery, that is the national highway. We have a major tourism belt, that is Kalangut, that uses this main road. And it सगळ्या प्रत्येक लोकांक त्रास जाता. But I am happy to see that the department, the government, and the local MLA is working hand in hand with everybody to ensure that everything is worked out. So another issue is that what happened to that Ravindra Bhavan? Ravindra Bhavan. See, it is land acquisition ultimately. Komnidad has principally approved, but they need to give approval from the general body. So as soon as that is done, Honorable Minister is ready to commence the work. And as soon as that is given to the department, we will start. The bus stand work is being taken up by Ministry of Transport. Honorable Minister Babu Movin Budino will give an assurance on the floor of the house. That is what he has assured me. Today there is no question, I believe, not from my side at least. With regards to Mapsa, Margaon as well as Panjim, there are 3-4 bus stops which they are doing in a partnership with some private people. हा पळय तुमचो बस स्टँड हा पळय इंटरस्टेट, तेजे कितें स्टेटस? फर्स्ट फेज केला आनी सेकंड? तो एकूच फेज जाला. सो आय थिंक I will get back to you with regards to what the department, the Ministry of Transport Ministry has assurance for the entire state of Goa, not only Mapsa but 3-4 other bus stands. काही भागात उदक येवपाक ऑलरेडी प्लांटाक येवपाक लागलें उदक. सो वी आर मॉनिटरींग वॉटर. जे कॉल्स आमी आतां पर्यंत हेल्पलायनर आनी सर्वीस करता ते अजून चालू आसा. वी वील एन्श्योर दॅट वॉटर रिचीज एवरीवेअर. सकाळी आमी हाजे कडेन ई कडेन उलयल्या
आसात पार्सेकार तो स्वता मॉनिटर करता. उदक खंय शॉर्ट जाता कितें जाता सप्लाय डिस्ट्रिब्युशन परत जावपाक 1-2 दीस लागता. इन द मीन टायम टँकर आनी बाकीचो नेटवर्क चालून दवरिल्लो आसा. सो वील एन्श्योर दॅट हुएवर इज नॉट गॉट वॉटर जे आमकां कानार पडटा PWD कानार पडटा वी आर सर्विसींग इट. सर काल एक सांगोळडा इन्सिडेंट जालो ट्युरिस्टांनी लोकल्साक भितर असोल्ट केलो. आय थिंक कायदो हातीक घेवपाक लागला. मुख्यमंत्री कडेन उलयलां असले प्रेसिडेंट परत जावंक जायना. भायले येतले आमकां रिस्पॉन्सिबल ट्युरिस्ट जाय हाजेर आमी ठाम आसा. असले ट्युरिस्ट येतले जे हांगा येवन चुकून एक्सिडेंट जालो कितें जालो रिएक्शन जें जालां ते बी दुसऱ्याच्या गांवांत येवन इज नॉट समथींग वीच इज वेलकमींग. ट्युरिस्टांक हांगा येता आसतना रिस्पॉन्सिबली वागचें आनी तशेंच एन्जॉय करचें. आमी हांगा इनिशिएटिव्ह घेता टू एन्श्योर दॅट द ट्युरिस्ट आर टेकन केअर ऑफ विथ अतिथी देवो भव. पूण ट्युरिस्ट इज गॉड म्हणून येवन कितें करतलो हें आमी खोपून घेवचें ना. जे काल इन्सिडेंट जाला इज वॉट समथींग एवरीबडी हॅज कंडेम्ड एंड वी हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू द चीफ मिनिस्टर टू एन्श्योर नेसेसरी एक्शन इज टेकन अगेन्स्ट द पीपल who have acted rashly. So example is set की हांगा यो टुरिजमाक यात एन्जॉय करत रिस्पॉन्सिबल रावात रिस्पॉन्सिबल वागात. ओवर रिएक्ट करपाची गरज ना. चुकून कितें जालें जाल्यार सुविधा सगळ्यो सुविधा पळोवपाक सरकारी यंत्रणा आसा पुलीस आसा. दे कुड हॅव यूज दीस थिंग्स टू डू. कायदो हातान घेवपाची गरज नाशिल्ली आनी कितें आसा तें मुख्यमंत्री कडेन म्हाका सांगिल्लें आसा. थँक्यू. मायनींग एरिया आसा ते मायनींग एरियेन खुबशीं घरां आसात देवळां आसा शाळा आसात. हो प्रश्न हांवें 0 ओवराक केल्लो कॉलिंग अटेन्शन केल्लें आनी तेन्ना फ्लोर ऑफ द हावस गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हाका एश्युरन्स दिल्लो की आमी हायकोर्टा मार्फत एफिडेवीट दितले आनी ह्या घरांक आनी देवळांक केन्नाच हात लावपाचे ना. कळ्ळें न्ही. ह्याच्याय पयलीं जी ही लिजां ही पयलीं पासून आसा. आतां फक्त लिस्ट ट्रान्सफर केला. सो ही पयलीं पासून केन्ना हात लावना आतांय लावचे ना. आनी त्या हेचेर आमचो सरकारय ठाम आसा. आमी सिरियस. आनी जेन्ना हांव कंपनी कडेन उलयलें तेन्ना कंपनीन कितें सांगलें की जें घर आसा त्याच्या मध्ये बफर झोन दवरूंक पडटा 50 मिटर्स आनी त्याच्या भायर आमी करतले. जस्ट बिकॉज लिजान आसा म्हणून आमी करचे ना. पण लोकांचो जो भंय आसा तो साहजीक आसा आनी हांव लोकां बरोबर आसा. आनी ह्या मताचेर हांव ठाम आसा की घरां देवळां शाळा कशीच हे जावपाची ना. कळ्ळें. सो हो विशय आसा. पण सर ते फ्लोर ऑफ द हाऊस जरी तुमकां दिलें आश्वासन रिटर्न अजून काय ना ना रिटर्न अजून काय दिवंक ना. सो इनफॅक्ट तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार आज हांवें परत तो इश्यू काडपाचो प्रयत्न करतलो म्हजो आसा एंड आय वील आस्क हिम केन्ना पर्यंत म्हाका टायम फ्रेम दिया म्हणून. ओके. दुसरो विशय म्हणटा पळय तो आनी एक म्हणटा तुमी ऑफिसान दिसती पडलो. कोणी खंयच्या ऑफिसान वचूं येता बरं तुज्यानूय वचूं येता. तुमी पूण तुमी तुमचें नातें BJP कडेन आसा न्हू. सो फाल्यां कोणी कोणाच्या घरा केन्ना येवं येता. कळ्ळें न्ही. म्हज्याय घरा अशें कितले जाण येतात सगळे जाण येतात मेळपाक. कोणा ना म्हणूं शकना. पूण फाल्यां तो BJPन जॉयन जालो जाल्यार तुमकां मागीर हें जावचें ना. टायम पळोवया जरा आमी. कळ्ळें न्ही तुका. काम क्लॅरिफिकेशन जाय की तुमचे आरोप केल्ले टेंडर्स घातले तेजेर तुमचें क्लॅरिफिकेशन पळय त्या क्लॅरिफिकेशनचें एक सांगता. म्हाका दिसना भितर कितें व्हडलेशें तथ्य आसा तें जी CAGन ऑब्जर्वेशन्स काडलेली. ऑब्जर्वेशन काडा म्हणजे कितें दॅट हॅज टू बी आन्सर्ड. सो ती आन्सर करपाक जाय. ऑब्जर्वेशन इज नॉट फायनल. जेन्ना आन्सर करून जर कितें रावता जाल्यार ते आरोप म्हणटात. म्हाका दिसना आय एम लायक 100% शुअर जे आमी करता ते ट्रान्सपरंट पद्दतीन करता. कोणाक तरी खंयच्या हेतू खातीर करता हें म्हाका खबर ना. पण भितर कांयच ना. हांव चॅलेंज करता कोणी ते कितें मातशें सुद्दां निग्लिजन्स प्रूव करून दाखोवपाचें. आय एम रेडी टू. ओके. सर मडकय फेरी सर मडकयक पडच्यान एक फेरी एकूच आसा सर. एक मोडल्या थंयसर फेरी न्हू तुमी घातली ती फेरी मडकय फेरी रिप्लेस जाल्ली आसा. कळ्ळें न्ही. पयर हें जाल्लें न्हू तें इमिडिएटली ताजी रिप्लेस जाल्ली आसा. ना काल मेरेन जावं नाशिल्लें आयज जाली ती. आय जस्ट फायंड आउट. ओके. दुसरी खबर म्हणटा ती दुसरी खबर म्हणटा ती रिबांदारी तशेंच तो रॅम्प रिपेर घेतलेलो आसा. हय. सो थिंगा मागीर ते केन्ना रेडी जातले. तो जातलो विदीन 15 days तो रॅम्प रेडी जातलो. आमकां रोरो फेरीज न्ही लावपा खातीर एक रॅम्पाक मातशें हें आसा तो तयार करपा खातीर. केन्ना व्हडलें घर बांदता तेन्ना मातशें अकोमोडेट जावची पडटा एक बेडरूम. सो हें व्हडलें घर बांदता. व्हडलें आतां रोरो फेरी येता तेन्ना सगळ्यांत सुविधा निर्माण जातली. त्या खातीर थोडोसो रॅम्पाचो जागो तो जागो ह्या रॅम्पान भितर घेवन व्हडलो रॅम्प करून जाता. सो जेणे जशें ताणें म्हटलां की मडकय पळय कितले ती फेरी म्हण तश्यो न्यो फेरी बा कितें मागल्या तुमी आजुनूय कितल्योच आमी ह्यो कन्वेन्शनल फेरीज आसा. दोज आर बींग रिप्लेस विथ रोरो फेरीज आनी इमिडिएटली रोरो फेरीज जातकच आमच्यो फेरीज फ्री जातल्यो. रायट अवे आमचे कडेन शॉर्टेज ऑफ फेरीज न्ही. फेरीज आसात त्यो पण शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा.
कळ्ळें न्ही एक स्टाफ आसा पळय न्ही सेलर्स बी आसा ते हांगा आसा सो वी आर इन दी प्रोसेस ऑफ रिक्रुटींग बिकॉज वी डोंट गेट परमिशन फॉर अपॉइंटींग स्टाफ म्हणजे ह्यो रोरो फेरीज येतकच इवॅल्युएट जातले चड मोठ्या प्रमाणात स्टाफ नासतना रोरो फेरीज आसतले तातूंत भितर आमकां ह्या 4 फेरीचो एक लोड एक रोरो फेरी घेतली कितल्यो रोरो फेरीज घालता मडकय 2 रोरो फेरी घेतल्यो तातूंतल्यान स्पॅर जातल्यो त्यो 6-7 फेरीज एक्स्ट्रा येतले आमकां त्यो मागीर आमी हातूंत भितर मडकय घालतले तुमी रोरो फेरी मागीर फुडें ह्यो घालतात त्यो मागीर एडिशनल मडकय मेळटल्यो ह्या मार्गाचेर चलपी फेरी फ्री जातल्यो एडिशनल आतां थंय घालतले हे मागीर केन्ना हें जातलें सोलर बोट आमी एक फावटी टेंडर काडलो पूण टेंडराक कोण पार्टिसिपेट जालो ना परत एक फावटी टेंडर काडटले इट वील बी यूज फॉर टुरिजम पर्पज बिकॉज वी ट्रायड इट यूजिंग फॉर पॅसेंजर्स बट फॉर 2-3 months we didn't get a good response. It's because of that we are shifting it in order to collect revenue for the government because it is unused asli jar jay जाल्यार ती ताजे मॅनेज हें जायना मेंटेनन्स जायना सो वी विल हँड इट ओवर. सो इट इज नॉट डिफंक्ट. It is not defunct. It will be put to तुमी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हटलो हितून फेरये खातीर सेम शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आर्किओलॉजीन आमकां पळोवंक मेळटा. हय आमी घाल्ले आसात येतले आमकां स्टाफ येतले बिकॉज आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट इज न्यूली क्रिएटेड डिपार्टमेंट इट वॉज एसोसिएटेड विथ आर्काइव्स डिपार्टमेंट when it is functioning independently some of this staff from archaeology were transferred to archives and archaeology will recruit their staff. नो फाटी त्यांनी बाबूचे उलयता फाटी त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो कितें आपूण आनी रावचो ना त्याने विचार केला रावचो तुका सपोर्ट करतलो म्हणून म्हाका सो कितें बीजेपीचोच न्हू तो हय ओके ताका लागून तें विचार केला तेणी फुडें सांगलें तेणें हय म्हटलां मग तेणी फाटी आपूण आनी रावचो ना सो तुमकां सपोर्ट करतलो हय येस